पुलिसान कितें केल्लें आसा, इमर्जन्सी हेल्पलायन 112 केल्या. पयलीं 100 नंबर आसा. आतां ही हेल्पलायन खरोखर बरी आसा, पूण ह्या हेल्पलायनीन कितें जाता न्हू, पुलीस आसा पळय ते लोकांक मिसगायड करता. की ITI ऍप्लिकेशन घालून इन्फॉर्मेशन घेता, तो पार्टी मागीर कंप्लेनी घालता आणि मागीर ती फाटी घेता आणि त्याच्या फाटल्यान कितें तरी आर्थिक व्यवहार घडटा अशें म्हटलें जाता. हे कितलें खरें? नमस्कार मित्रा, हांव व्यंकटेश नायक. तुम्ही जाणा आसात की आपल्या समाजात समाजसेवा करपा खातीर खूप जाण वावरता. समाजात जे अनिष्ट प्रवृत्ती चलता, जे बेकायदेशीरपणा चलता, त्याचेर आवाज उठोवपी खूप जाण असतात. प्रत्येकाक मनातल्यान दिसता की आवाज उठोवचो म्हणून. कांय जाण आवाज उठोवपाक सोदता पूण भानगड नाका ती म्हणून ओग्गीच गप रावतात आणि अन्याय सोंसतात. पूण काही जाण मोजकेच असे असता की अन्याय सोंसना तेंकां आणि ते मागीर आणि त्यांच्या तशें रक्तात तेंचे गूण असता तो की अन्याय सोंसप म्हळ्यार हो गुन्नो. आणि ते मागीर कितें करता की कायद्याच्या चौकटीत रावन जे कितें कायद्यान करपाक जाय तशें करतात आणि तेचो निर्णय लागा मेरेन तेचो पाठपुरावो करता. आणि आपल्या गोंयांत आमच्या खूब जाण अशे RTI एक्टिविस्ट आसात की त्यांची बरी नांवां तेंच्यांनी कमायल्लीं आसा. आणि ITIच्या अंडर माहिती अधिकाराच्या अंडर जे इन्फॉर्मेशन मेळटा त्याचो पुरेपूर वापर करून त्याचो समाजा खातीर उपयोग करता आसतना माहितीच्या अधिकाराच्या सकयल मेळिल्ली म्हायती घेवन तेचे मागीर केसीस घालप आणि बेकायदेशीरपणान जे कोण काम करता त्यांच्या फाटल्यान लागून न्याय मेळे पर्यंत तांचो पाठपुरावो करप आणि लोकांच्या नजरेक हाडून दिवप असे जे काही एक्टिविस्ट आसात नावाजलेले, त्यापैकी एक एक्टिविस्ट म्हणजे म्हापशा शहरातले खोर्ली गांवचे श्री आमचे जवाहर शेटये सर. नमस्कार सर. नमस्कार. हांव तुमकां प्रश्न विचारता की बार्देस तालुक्यांत म्हापशा शहरांत तुम्ही एक नावाजलेले RTI एक्टिविस्ट आसा. RTI एक्टिविस्ट म्हळ्यार माहिती घेवन ती मागीर तेचो पाठपुरावो करप. पूण ही प्रेरणा तुमकां कशी आयली अन्याया विरुद्ध लढपाची, हेचेर तुमी मातसो उजवाड घालचो. म्हाका ल्हानपणा पासूनच अन्याय सहन जायनासलो. म्हाजेर जाल्लो अन्याय तर हांव केन्ना सहन केलना. लोकांचेर जाल्लो सुद्दां अन्याय हांव वाचा फोडटा. हो म्हाजो पयलींचो स्वभाव आसा. सांगपाचें म्हटल्यार जेन्ना हांव बँकेन कामाक लागलो पळय तेन्ना 1972 तेन्ना अशें आसलें की युनियन तुका म्हणजे युनियन तेन्ना सामकें पॉवरफूल आसलें. आनी तेन्ना कितें जाय आसलें, आमी पळयलें मागीर 1-2 वर्सां जातकच की ते रिकॉग्नायज्ड युनियन आसता पळय ते आपल्या कोण पळय तेंचे बरे मागते आसता तेंचेर म्हणजे तेंचेर फावर करूं लागले तेंकां आनी तेंकां कामां करूं लागले. आनी कोण पळय डिजर्विंग आसता पळय तेंकां ते डावलूं लागले. तेंकां म्हणजे तेंकां आनी मागीर एकूच युनियन आसलें न्हू. म्हणून हांवें कितें केलें मागीर आमचे थोडे लायक मायंडेड एम्प्लॉय आसले पळय तेंकां सगळ्यांक एके कडेन घेवन आमी फुडाकार घेवन एक बॉम्बेसून इंटर युनियन स्थापन केलें 1989. आनी 89 इंटर युनियन स्थापन करना बरोबर आमी खुबशे लोकांचेर तो अन्याय जाल्लो पळय आमच्या एम्प्लॉयजाचेर बँकेचेर तेंची आमी कामां करून दिली. म्हणून तेन्ना कितें जावंक लागलें मागीर आमी मॅनेजमेंटाक मातशें जड वचूंक लागले. म्हणून मॅनेजमेंटान कितें तरी थातूर मातूर निमित्त काडलें आनी म्हाका 1994 सस्पेन्शन केलें. सस्पेन्शन करना बरोबर जे म्हाजे युनियनचे लिडर आसले पळय मुख्य करून हरीश नायडू म्हणून नागपूर असतात ते तेंच्यांनी म्हाका सांगलें कितें तूं कांय भिवूं नाका, ही चार्जशीट कितें आसा पळय तो आपूण येता आनी तुका डिफेंड करता म्हणून. आनी त्या पद्दतीन तो येयलो हांगा आनी म्हाका डिफेंड करून म्हाका सही सलामत तितूंतसून भायर काडलो आनी बँक म्हाजे कांयच करूं शकली ना. बँकेन म्हाका जवळ जवळ 1 वर्स 10 म्हयन्यांनी रिइन्स्टेट केलो आनी म्हाका कुठ्ठाळी मारलो. कुठ्ठाळी सुद्दां मागीर हांवें थंयसून सुद्दां म्हाजें काम चालूच आसलें आनी मागीर हांवें बँकेर सुद्दां RTI घालपाक सुरू केलें. आनी बँकेर RTI घालतना म्हाका मागीर तेंचेर मयड्या ट्रान्सफर केल्लो. 2008 ची गजाल आसा. मयड्या ट्रान्सफर करतकूच एक बँकेन फ्रॉड जाल्ली तेजेर आवाज उठोवपाक हांवें मॅनेजराक सांगलें. मॅनेजर तेजेर एक्शन घेयनाहलो.
म्हणून हांवें म्हाजे तेन्ना जे म्हापसा जनजागृती समितीचे अध्यक्ष आसले पळय प्रभाकर एंडे, आतां ना ते लेट जाले. तेंच्या नांवार हांवें आरटीआय सुरू केलें. तर तेंच्या नांवार आरटीआय सुरू करतकूच तांकां खंयसून तरी कळ्ळें की प्रभाकर एंडेन म्हाका पॉवर ऑफ अटर्नी दिल्ली आसा आनी ती हांवें म्युनिसिपालिटीक प्रोड्यूस केल्ली आसा. बँकेन कितें केलें, लेटर हेडीचेर म्हापसा म्युनिसिपालिटीन आरटीआय घातलें आनी म्हाजे डॉक्युमेंट सगळे मागले. म्हणल्यार बँकेन म्युनिसिपालिटीन कितें केलें, जे पळय म्हाजे कितें क्रुशियल डॉक्युमेंट आसले पळय, ते पॉवर ऑफ अटर्नी सुद्दां बँकेचे मॅनेजराक खबर नासले म्हणून तेंचे तो थंय घातले आनी ते डॉक्युमेंट तांकां दिले. आनी ती पॉवर ऑफ अटर्नी मेळटकूच बँकेन परत म्हाका सेकंड टायम 2008 सस्पेंड केलो. ते सस्पेन्शन जालें सुद्दां न्हू, म्हाका परत हांवें नायडूक सांगलें अशें आसा म्हणून. नायडू म्हणलो काय घेवं नाका. आनी दुसऱ्या फावट सुद्दां ताणें म्हाका डिफेंड केलो आनी बँकेन त्या टायमार सुद्दां म्हाजी सर्वीस आसा पळय, अशें कितें आसता सस्पेंड जातकूच सस्पेन्शन पिरियड नॉट ट्रीटेड ऑन ड्युटी म्हणटात. म्हणजे ह्या म्हाज्या एकाच केसीन अशें आमी बँकेन हिस्ट्री घडयल्ली आसा. कित्याक तेन्ना रायट टू इन्फॉर्मेशन येयल्लें आसलें. 1994 रायट टू इन्फॉर्मेशन नासलें. रायट टू इन्फॉर्मेशन वापर करून आमी बँकेक आमी हांवें जवळ 49 आरटीआय एप्लिकेशन घातलेलीं आनी तेजेर सेकंड अपील घालून बँकेक म्हाका सॉरी म्हणपाक लायलें हांवें. म्हणजे तो मॅनेजर आसलो म्हाका सस्पेंड करपी, असिस्टंट जनरल मॅनेजर, तो म्हाका आरटीआयन मेळोंक लागलो आनी तेन्ना मागीर ताणें सांगलें कितें, शेटी आतां तरी पुरे करात, तुजे सगळे आमी दिले म्हणून. म्हणजे हांवें ताका कितें सांगलें, सर म्हाज्यावर तुमी उपकार नाही केले, म्हाज्या हक्काचे मला मिळाले. आतां लोकांक कितें जालां न्हू, हांव बँकेनसून म्हाका टर्मिनेट केला, म्हाका सस्पेन्शन VRS घेवंक लायला, हे सगळे फॉल्स आहा. सारखे तुमचे. हे इतले खरें आसता की पर्सनल इन्फॉर्मेशन हे कोणीच कोणाक दिवपाक जायना. आरटीआय ऍक्टिव्हिस्टाच्या अंतर्गत जे कोण पर्सनल इन्फॉर्मेशन मागता ते डायरेक्ट दिता, पूण तांच्यांनी जो कोण पार्टी असता त्याची परमिशन घेवच्या पयलीं तेंच्यांनी ते दिवंक जायना अशें कायद्यान सांगिल्लें आसा. पूण ते कायद्याचें ज्ञान नसल्यामुळे ते पर्सनल इन्फॉर्मेशन दिता. म्हाका एक सांगात पळया की अशें म्हटलें जाता की आरटीआय ऍप्लिकेशन घालून इन्फॉर्मेशन घेता, तो पार्टी मागीर कंप्लेनी घालता आणि मागीर ती फाटी घेता आणि त्याच्या फाटल्यान कितें तरी आर्थीक व्यवहार घडटा अशें म्हटलें जाता. हे कितलें खरें? ना, आतां पळय हांव आरटीआय फिल्डांत जवळ आतां 18 वर्सां जालीं म्हाका. म्हाजेरूय तशे आरोप जाल्ले आसा. म्हणजे म्हाजेर कोणें अशें येवन म्हाका डायरेक्ट कोणें म्हणूंक ना, बरें बाबा तूं केसी घालता आनी फाटीं घेता. आनी म्हाज्या बद्दल सांगपाचें जाल्यार न्हू, हांवें एकट्याची केस फाटीं घेतली ना म्हाज्या 18 वर्सांच्या कारकिर्दींत. म्हाज्या कडेन लोक खंयसून येतात, काबुलीसून लोक येतात, वेर्ला काणकोसून लोक येतात, बिचूलसून लोक येतात. हांव तांकां हेल्प करतां. हांवें खुबशे जाणांची कामां केल्लीं आसा आरटीआयच्या संदर्भांत आनी म्हाज्या सांगचें जाल्यार ह्या आतां 18-19 वर्सां हांवें आरटीआयन एक वंडर्स क्रिएट केल्ले आसा. आनी हांव लोकांक सदींच सांगता कितें, हो आरटीआयचो कायदो आसा पळय, तो इतको सरळ आनी सोंपो आसा. आनी अशें म्हटलें वयता की आरटीआय एक्ट आसा पळय, इट इज द ओन्ली एक्ट विच इज पीपल फ्रेंडली एक्ट. बाकीचे सगळे एक्ट आसा पळय, दे आर एडवोकेट फ्रेंडली एक्ट. म्हणून हांव सुद्दां लोकांक सांगता की तुमी आरटीआय घाला, फर्स्ट अपील घाला, तुमकां एडवोकेटाची गरज ना. अशें करून हांवें आतां म्हाजी सेकंड फळी आसता पळय, ती हांवें ऑलमोस्ट तयार केल्ली आसा. हांवें जवळ 20-25 लाख म्हापशाच आसतले की म्हाज्या ट्रेनिंगेन ते आरटीआय घालून शिकलेले आसा आनी आपली कामां स्वता करतात. आतां आतां तुमी आतां सांगलें न्हू, आरोप जाता, पयशे घेता, कितें तरी व्यवहार जाता. हो हांव तरी मानिना. म्हाजे एका वर्तमानपत्रान अशें हाडलेलें, एक लेख हाडलेलो आदी 2 वर्सांची गजाल आसा ती. आरटीआय एक्टिव्हिस्ट सगळे हें करता म्हणून, म्हणजे पयशे उकळटात लोकांक. हांवें त्या मनशाचेर पुलीस कंप्लेंट केल्ली आसा. हांव तर तशे पयशे घेतलेले, म्हाका ते धाडस जावचें नासलें तेजेर पुलीस कंप्लेंट घालपाक. मागीर पुलिसीक तेका हाडलो आनी ताणें सांगलें की आपूण शेटयेचेर आरोप करूंक ना, आपूण जनरल आरोप केले. इथपर्यंत सांगता तुमकां. आतां पळय हांवें आरटीआयन आतां पळय हांवें आतां आरटीआयन म्हजें रीट पिटिशन आसा. म्हापशा जी शॉपां आहा पळय, ती म्युनिसिपालिटी शॉपाचो कायदो कितें आसा की थर्ड पार्टीक तुवें सब लीज करपाक मेळना. तें म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळपाक म्युनिसिपालिटीन जवळ म्हाका 3-4 वर्सां लागलीं. 3-4 वर्सां लागून म्हाका तेंच्यांनी डॉक्युमेंट दिलें की ही आमची जवळ 463 शॉपां पळय ती सब लीज जाल्ली आहा. म्हणून हांव मागीर म्हाज्या एडवोकेटा कडेन गेलो आनी ताका दाखयलें. तो म्हणलो कितें हें तुजें पिटिशन आपूण कॉम्प्लिमेंटरी घालता. म्हाजे कडेन ताणें एक पयसो घेयनासतना फक्त म्हणलो तूं तुजो टायपिंगेचो आनी झेरॉक्साचो खर्च कर, अशें म्हाका थोडे एडवोकेट मेळ्ळे आसा. तेका लागून हांव तें घालूं शकता. जाल्यार लोक म्हणटा कितें, तुका बाबा येदो व्हडलो एडवोकेट कसो परवडटा, म्हणून तांकां सांगता हांव. थोडे एडवोकेट अशे आसता की तांकां जाय आसता की समाज सेवा केल्ली जाय आसता आनी सामाजीक जे विशय आसता पळय ते सुद्दां तांकां खंय तरी हाडलेले जाय आसता लोकांनी. म्हणून हांव तांकां ते हाडिना बरोबर तेंच्यांनी म्हाका इतलें व्हॉलंटरी सांगलें की म्हाजे तेजे कडेन पयलीं 2-3 केसी आसल्यो. म्हाजो तेजो परिचय आसलो.
त्याचा जेन्ना म्हाजेर FIR जाली 15 बायलांची तेन्ना हांवें तेकाच एडवोकेट म्हणून काडलो म्हणजे तशी म्हाजी वळख आसली. म्हणून तेणें म्हाका सांगलें शेटी हें आपूण तुजे कॉम्प्लिमेंटरी घालता आनी आतां तें मॅटर हायकोर्टान पेंडींग आसा आनी त्या संदर्भान म्युनिसिपालिटीक खुबशे डायरेक्शन येयल्ले आसा की तुमचे कोण सब लीज आहा पळय तुमी तेंचे सारके रितसरपणान तेंचे रिन्यू करपाचें, तेंचे कोण मेल्ले आहा पळय तेंची लायसन्स ब्लॉक करपाची आनी ट्रान्सफर करून मागीर ती तेंचे रायटफूल ओनर आसा पळय तेंच्या नांवांतून लीज करपाची. खरेंच ह्या दिसा आमी पळयता म्हापशा शहरान तुमी आणि तुमची टीम आणि त्याच्या बरोबर म्हापसा म्युनिसिपालिटीचे अधिकारी जेन्ना वेगवेगळ्या वाठारांत वचून जे ऍक्टिव्हिटीज स्टार्ट केले ते पळोवन दिसता की खरोखर जो सामाजीक न्याय आणि सामाजीक बेकायदेशीरपणाची चललेली आसा समाजान ते तुम्ही उजवाड घालतात आणि तो डेफिनेटली रिझल्ट बरो जातलो. म्हाका एक सांगात पळया की अशें तुमचे हितून घडलेलें आसा काय की तुमी ITIच्या अंडर इन्फॉर्मेशन घेतलें, तुमी कंप्लेंट फायल केली आणि मागीर ती कंप्लेंट घेवच्या खातीर तुमचेर दबाव आयलो अशी ही घटना अशी घडलेली आसा काय? ना म्हाजे दबाव येवंक ना तुवें फाटीं घे म्हणून अशी म्हाका खूब जाण सांगूंक लागले म्हाका रिक्वेस्ट करीत आसता सगळे जाण बरे बाबा आपणाचें तें आपले कश्टान बांदलेलें आसा हें आमलें बरोबर आसा. आज तर हांव तुजी कंप्लेंट फाटीं घेयन फाल्यां आनीक कोण तरी कंप्लेंट घालतलो हांव तांकां कितें सांगता न्हू तुमी तुमच्या प्रॉपर्टीन बांदलेलें आसा तुमकां एक कायदो आसा तो रेग्युलरायज करून घेवपाचें. तशें हांव तांकां अभ्यासून तांकां सांगता की बाबा तुमचे ऑथॉरिटी कडेन वचा ती तेंचे फॉर्मां घेया रेग्युलरायजेशनाची आनी तो तेज्या प्रमाणे तुमी ते रेग्युलरायज करून घेवं शकता असो तांकां हांव एडवायस दिता. मित्रांनो तुमकां हांव सांगपाक सोदतां शिवाजीच्या टायमाचेर घोड्यांक उदक पिता आसतना संताची धनाय दिसताले पूण हांव जशें इन्फॉर्मेशन आमकां मेळटा हांव असो समाज कार्यकर्तो आसा की बार्देशातूच न्हय वेगवेगळ्या वाठारांत बेकायदेशीरपणा करतल्याक सगळ्यात नांव पयलीं येता की जवाहर शेट्टीए कितें करचो ना मरे. म्हाका एक सांगात पळय तुमचें हें कार्य फक्त म्हापशा शहरा पुरतेंच मर्यादीत ना. म्हाका सांगूंक शकता की तुमी म्हापशा शहरा पर्यंत तुमचे आनी सुद्दां भायर भायर म्हाका हेचे पासून तुमी उगडास म्हणजे उजवाड घालात की तुमचे कार्य खंय मेरेन गोंयान पावुल्लें आहा. कित्याक सांगू न्हू म्हाजे आतां ह्या 17-18 वर्सां म्हाजे लायन्स क्लबान सत्कार केल्लो आसा तेन्ना हांवें लोकांक अपील केल्लें की कोणाक कितें गरज आसा ते म्हाजे कडेन येवचें. तो हांवें अपील केन्ना प्रमाण म्हाजे कडेन बिचोलचे 2 जाण पावले आमची शॉपां आमकां दिना रिहेबिलिटेशनची पूण हांवें तेंचें प्रकरण हातीन घेतलें RTI घातलें आनी जवळ जवळ 1.5-2 वर्सान म्हाका तांकां हांवें न्याय दिलो. तेंची शॉपां पळय दिनासले पळय तेंचे कडेन पयशे मागे आसले म्युनिसिपालिटी 1 लाख मागे आसले 1.5 लाख मागे आसले हांव तांकां वचून ते डिफेंड केलें आनी तांकां दोगांयकूय हांवें फ्री ऑफ कॉस्ट तांकां शॉपां मेळोवन दिल्ली आसा आनी तेंचे हांवें पयशे सुद्दां घेयनासले म्हणजे ते कितें करीत मागीर म्हाका पयशे घेयना म्हणटकूच म्हाका तेंचे कितें घरा कडेन पिकता पळय ते हाडून म्हाका दिनासले. पळोवपाक गेल्यार भ्रश्टाचारान हो जो आमचो समाज काही खाती ही बरबटलेली आसा आणि अशा टायमाचेर तुमच्या सारखे RTI एक्टिविस्ट नावाजलेले हे पळोवन आमच्या सारख्या तरणाट्यांक सुद्दां एक उमेद येता की खरोखर RTI हे ब्रह्मास्त्र आसा पळोवपाक गेल्यार. त्या बेकायदेशीरपणा भ्रश्टाचाराचे समज जर तुमी जय उलयतले आणि जर समजा तुम्ही समाजाक जर दिशा दाखयतले जाल्यार हे RTIचे अस्त्र वापर करून तो योग्य प्रमाणात वापर करपाचो शिस्तीन वापर करपाचो पाठपुरावो करपाचो आणि अशा टायमाचेर म्हाका एक सांगा की म्हापशांतले अशे मेन विशय तुम्ही खंयचे सध्या उजेडार हाडलेले आसा? आतां मेन विशय म्हणजे कितें म्हापशा म्हणजे चड करून हांगा म्युनिसिपालिटी आमकां लागता आनी म्युनिसिपालिटीच्या संदर्भान खुबशे लोकांची तक्रारी आसता की तेंचे गार्बेजचो प्रश्न आसा गार्बेजची फी आसा मागीर तेंची ते टावन वेंडिंग कमिटी आसा वेंडर्स आसा आनी शॉपां पळय भाड्याक दिल्ली आसा ती आसा मागीर म्हापशा स्मशान भुमी आसा तांकां थंय सारके सवलती मेळना कितें ह्यो आमी जो पर्यंत आमचे कडेन अशे लोक येता पळय तांकां आमी एडवायस दिवना आमी आमच्या म्हापसा पिपल्स युनियन तर्फे लायटीचेर आमी मोर्चो येयल्लो आसा लायटीचे दरवाड केल्ले तेन्ना उदकाचे दरवाड केल्ले पळय तेन्ना वॉटर सप्लायचेर आमी मोर्चो येयल्लो आसा तेन्ना म्हापसा पिपल्स युनियनचे पदाधिकारी आज थोडे आमच्या दिवंगत जाले ते तेन्ना कॅजिटन पेरेरा आसलो किशोर केळुगोलकर आसलो अजून सुदेश तिवरेकार हांगा आसा सुदेश तिवरेकार आनी आमचे जे टीम आसली पळय शामू कारेकार दिलीप राटेकर हेंच्यांनी म्हाका खूब सपोर्ट केल्लो आसा आनी हे लोक समाज कार्य करतात म्हाजे गायडन्स तांकां आसा आनी हांव लोकांक म्हाजे कडेन कोण येता पळय तांकां RTI हांव शिकयतां. आतां खुबशे लोक अशे सांगता कितें आमी RTI घालीत जाल्यार आमचेर मागीर ते टार्गेट करता तुमकां एकूच इन्सिडंट सांगता एक म्हापशा तेज्या पोस्टा कडेन एक गाडो आसा तो मनीस
एका आमदाराच्या शेडीचेर उलयलो तो, मुसुंडचे कडेन शेड आसा पळय तेजेर तो उलयलो. तेणे कितें केलें, समतेच त्या आमदारान म्युनिसिपालिटीक फोन मारलो आनी त्या मनशाचो गाडो उखलपाक धाडलो. तेणे 2 दीस पयलीं म्हाका मेळ्ळो तो आनी तेणें सांगलें कितें आपूण तुका फोन केलो जाल्यार मातसो आपणाक हेल्पाक या म्हणून. तेणें म्हाका फोन केलो 11 आनी हांव 11:02 मिनटां थंय पावलो आनी तेंकां जेन्ना ते ऑफिसर आसले, इन्स्पेक्टर आसलो म्युनिसिपालिटीचो, तांकां विचारलें तुमकां ऑर्डर खंय आसा हेजो गाडो उखलता तो. तेन्ना ते गडबडले आनी ते गेले. अशें करून हांव कोणाचे अशें कोण त्रासान पडटा पळय तेंच्या फाटीं हांव उबो रावतां. हें एकूच प्रकरण न्हू, अशें खुबशे प्रकरण आसात. मित्रांनो, तुम्ही पहिले असतले आयटीआयचे हत्यार घेऊन फक्त बेकायदेशीरपणात फक्त उघड्यासार हाडप, भ्रष्टाचार उघड्यावर हाडप म्हणजे लोकांना दिसतं असं करत इतलेच मध्ये कार्य मर्यादित ना, तर ह्यांच्याकडे सेंटिमेंटल सुद्धा असतात. म्हणजे लोकांची भावना सगळे जाणा जातात आणि हांच्या वांगडाची टीम आसा ती जर पळयली जाल्यार खरोखर बरें दिसता की नावाजलेले यूथ त्यांच्या बरोबर आसा, हे आम्ही प्रत्यक्ष पळयता जेन्ना आम्ही त्यांची टीम शूटिंग काढता, एक विषय घेऊन फुड्यान जग जाहीर करता आणि यांचे जे पैसे आहेत जाल्यार हातून हो समाज सुधारण्याचे काम करताय हाचेर. आणि अशा ह्या कार्यक्रमाक कार्य करता असताना त्यांना खूप लोक दुशणा दिता, परंतु नाण्याचे 2 बाजू असतात. आरटीआय ऍक्टिव्हिस्ट म्हणजे त्याच्यावर अंतर्गत मिळून ते इन्फॉर्मेशन हे ब्लॅकमेलिंग करता हे लोकांचो गैरसमज असा. आणि तुम्ही पहिले असतले की शेट्ये सरांनी जे सांगला जातून त्यांच्यानी ते केसीस घालताय आणि जे त्रासान पडिल्ले आहात त्यांना मार्ग दाखयता, त्यांच्यावर धावूनही वयता. आणि अशा ह्या आरटीआय ऍक्टिव्हिस्टांचो तुम्ही आता तुमका 75 वर्षा फाल्यां आयतारा जावपाची आसा, तुमचो कार्यक्रम आसा फाल्यां बर्थडे न्हू, तुमचो फाल्यां अच्छा आयतारा सेलिब्रेशन. आणि आयतार फाल्यां तुमचो वाडदीस म्हणजे वाढदिवसाच्या पूर्व संध्येक म्हाका तुमची ही मुलाखत घेवपाचो योग मेळ्ळो आणि म्हणून तुमकां पूर्व संध्येकूच वाढदिवसाच्या तुमच्या खूप खूप शुभेच्छा. आणि त्याच बरोबर हे जे समाजकार्य आसा हे असेच तुमचे चालत रावचे आणि तुमच्या बरोबरची टीम घडोवन समाजा म्हणजे आयटीआयचे इन्फॉर्मेशन माहिती ही लोकांपर्यंत आणखी पावोवपाची, भ्रष्टाचार आणि भ्रष्टाचारात गुंतलेल्या लोकांना एक जबरदस्त एक धडक बसपाची अशी देवाकडे तुमकां बरी ताकद दिवची, बरें यश दिवचे आणि हातून समाजाकडे ज्ञान मेळचे, समाजाकडे दिशा योग्य मेळची अशें म्हणटा. आणि तुम्ही मुलाखतीक तुमचो वेळ दिलो म्हणून तुमचे हांव धन्यवाद म्हणटा. देव खूब बरें करूं. हांव एकूच कंटिन्यू करूंक सोदता हांगा, कितें सांग तूं म्हाजो स्किप जाल्लो आसा. आतां पुलिसान कितें केलें आसा, इमर्जन्सी हेल्पलायन 112 केल्या, पयलीं 100 नंबर आसलो. आतां ही हेल्पलायन खरोखर बरी आसा, पूण ह्या हेल्पलायनीन कितें जाता न्हू, पुलीस आसा पळय ते लोकांक मिसगायड करतात. जेन्ना आमचे कडेन एक इन्सिडंट घडलेलो आसा की 2020 आमी एक हांगा गेल्ले, नासनोळा तेंचे अडवलपाल देवस्थान आसा नासनोळकरांचें. त्या एका इल्लीगल कन्स्ट्रक्शनाच्या केसीक आमी थंय गेल्ले. तितून कितें जालें, थंयसर तो एक पुलीस आसलो रिटायर्ड आनी तेजे 2-3 भुरगे पुलीस आसले. आमी 112 पयलीं फोन मारलो आनी पुलीस येयले आनी पुलीस आमकां बिचोरचे येयल्ले कारणान ते म्हणले कितें आमी तुमच्या फोनाचेर येवंक ना, आमी ऑपोजीट पार्टीन फोन मारला पळय तेजेर येयल्ले आसा. आनी तितून आमकां तेंचेर अशें अडकयलें की आमचेर मॉलेस्टेशनाची केस थंय रेजिस्टर जाल्ली आसा आनी आमचेर चार्जशीट जावन आसा. आमी ती केस आतां कोर्टानसून लडयता. म्हणून हांव कितें म्हणटा न्हू, 112 पुलिसीनी कशें सारकें हँडल करूंक जाय तें. एक्चुअली 112 फोन मारतकूच जेन्ना पुलीस थंय येता पळय तेन्ना पुलिसाचें काम आसता की तेंच्यांनी येवन पुलिसेक रिपोर्ट करूंक जाय. हांगा हे कितें करतात, कंप्लेनंट कोण आसता पळय तेकाच सांगतात तूं रिपोर्ट कर म्हणून. हें बरोबर न्हू. हांव त्या खातीर पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन मागता की 112 आसा पळय ती सारकी स्ट्रीमलायन करा. 112 मारतकूच जो पयलीं फोन मारता पळय तेजे तुमी आयकूंक जाय आनी तेजी कावंटर कंप्लेन आसा पळय ती तुमी पुरो अभ्यास करून तेजी स्क्रुटिनी करूनच मागीर रजिस्टर करपाची. धन्यवाद.